तुझ्या बँकेत जाय तितलो पयसो आसा. एटीएम कार्ड क्रेडिट न्हय डेबिट कार्डाचेर उलयता. देवान आमकां क्रेडिट घेवपाक सांगना, डेबिटाचेर उलयता. डेबिट म्हणजे तूं बेसावन भरलेले आहा पळय ते पयशे. प्रेज गॉड. तुजे कडेन कार्ड आसा बॉल्सान, पयशे ना, कितें म्हणटले बेसांव आसा की भरतलो? प्रेज गॉड. हालेलुया. दोन्ही दोळ्यांनी दिसोना जाय ते बेसांव. उतरान आसा आमी बेसांव, पूण आजून पळोवंक ना. म्हाका जर कॅश जाय हांव वयतलो एटीएम मशिनाचेर, घालतलो डेबिट कार्ड, बील मारतलो आनी कितें भरतलो? कितून भरतलो हांव? कितून येतलो हांव? जे दिसना तुमच्यान दिसता जर जाता की ना पयशे. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी दुसरें, आतां म्हाका घरान कितेंय वस्तू जाय जाल्यार हांव म्हणटलो मागणी करतलो, देवा म्हाका बटाटो जाय, टमाटो जाय, आनी हे जाय ते जाय म्हणटलो. नाशतान शिकल्या न्हू टमाट बटाट. प्रेज गॉड. आनी हे सगळें जाय म्हणून देवाक सांगतलोय. म्हाका हे जाय म्हणून सांगतलोय. प्रेज गॉड. आमी देवाक सांगूंक जाय कितें जाय तें आमकां. ओ दोळे धापून हांव बाजारात वयता. हॅलो, दोळे धापून हांव बाजारात वयता. ओ दीस रात कडकडटा म्हाका टमाट बटाट देव केन्ना दितलो, केन्ना म्हाका बेसांव करतलो. हॅलो, की आमी सारकी बाजारात वयतात आनी कितें जाय पळय तें घेता. वचून आमकां थंय फुकट मेळटा न्हय? फुकट मेळटा? आनी हे सगळें जालां सारकें. म्हाका घरांत कितें, म्हाका ड्रेस जाय, कितें करतलो? त्या पांयां पडटलो, लोडटलो, दिवे घालतलो. हे नॅचरल आमकां एक्झाम्पल्स आमकां सगळे नॅचरल आमी जे करता पळय ते सगळे आमी एक्सपर्ट आसा. ह्या वाटेन आमी ओके पयशे जाय म्हणून कामाक वयता. पयशे आसल्यार हांव बाजारात वयता कित्याक म्हाका खबर आहा. जे मनशाक खबर ना म्हाका कितें जाय ते कशें मेळटले, तेका खबर ना पयशे म्हणजे कितें, तेका खबर ना वस्तू म्हणजे कितें, तेका टेन्शन. होय की ना? आतां आमकां फूल नॉलेज आसा. भुरग्यापणाच्यान आमी पळयल्या की म्हाका कितें जाय जाल्यार बाजारात मेळटले. जर आमच्या रावता ते वाटेन जर शॉपां ना चल्ले हांव मेन बाजारात. बारीक बारीक कितें घेवंक जाता ते तुका लागीं मेळटा तें घेता, नाजाल्यार मेन बाजारात चल्ल्या आनी सवाय भितर भरपूर घेवन येता. येस ऑर नो? सो हेची जाणवाय जी आमकां आहा पळय ती आसा. हेका हांगासर आमी म्हणिना की म्हाका हें जाय तें जाय. हे फिजिकल नीड्स. तशेंच आमकां आत्मिकूय नीड्स आसा. फिजिकल नीड्स आसा की ना तशेंच आत्मिकूय नीड्स आसा. प्रिन्सिपल द सेम. पयशे जाय, पयशे जाल्यार जोडचे पडटा. आनी आयज आमी कितें करता हांगा बसून? कितें करता? लेबरींग. लेबरींग कसलें लेबर? आयज कसल्या दिसवाडो जोडूं. कसले दिसवाडो? Word of God? Word of God? No. We आमचो भावार्थ एकठांय करपाक. 1 वीक म्हणल्यार भावार्थ घालता हांगा थिंगा धोलता तो. हांगा आमी येवन आयकता म्हणल्यार कितें? पयलें म्हणल्यार नॉलेजी वरव्यान ओके ग्रेस वाडटा, शांती वाडटा. प्लस उतर आयकोन आनी हें उतर आयकोन पावलें जाल्यार आमी कितें? भावार्थ उत्पन्न जाता. म्हणजे म्हाजे कडेन करन्सी, स्वर्गीचे करन्सी म्हणजे कितें? स्वर्गीचे करन्सी म्हणजे कितें? फेथ. आता संवसारिक करन्सी आता इंडियाची करन्सी कसली?
रुपी. लंडनाची करन्सी कसली? USA ची करन्सी कसली? सो दोन्ही कंट्रीची आपली आपली करन्सी असा की ना, राईट? हॅलो, सगळ्यांक आपल्या तशेंच स्वर्गीय राजाची एक करन्सी असा. द नीड्स लव इज नॉट करन्सी. प्रेज गॉड. हालेलुया. सोलमता. सो आमकां बाजारात वचोंक जाय, हाडपाक पयशे ना जाल्यार आय नो ना माय नीड्स. म्हाका खबर आहा म्हाका कितें गरज आहा ती पयशांची गरज आहा जाल्यार हांव कामाक वयतलो की ना? कामाक वचत ना तो मनीस. तूं पळयलाय कशें अनसावंड मायंड आसतलो तो कामाक वचना तो मनीस. जे कितें म्हाका जाय, म्हाका दिसवाडो कामाक वयचो पडलो की ना? कित्याक वयता हांव? कित्याक वयता? म्हजे नीड्स आसा, म्हाज्यो गरजो आसा. आनी त्यो गरजो जर म्हाका जाल्ले जाय, पयले म्हणल्यार पोटाक, होय की ना? पोटाक जाय जाल्यार पयशे जाय. पयली गरजेची आमकां गरज, नीड्स म्हणटा ते पयले जेवण. येस ऑर नो? सो कुडीची गरज म्हटल्यार आमकां जेवण. आनी हें जेवणूय जाय जाल्यार म्हाका दिसवाड्याक कामाक वयचें पडलें. आनी इन रिटर्न हांव जो म्हाजो टायम स्पेंड करता आनी दिता दुसऱ्यांक, ते ट्रान्झॅक्शन म्हाका पयशांत जाता. तशेंच जे उतर आमकां देवान दिला ताजे वरवीं आमचो ट्रान्झॅक्शन भावार्थ जाता. ताजो ट्रान्झॅक्शन कितून कन्वर्ट जाता? भावार्थान कन्वर्ट जाता. आमी टायम आमचो मेहनत दिल्या पळय ताजो इन रिटर्न कसलो ट्रान्झॅक्शन जाता? कसलो ट्रान्झॅक्शन कन्वर्ट जाता? पयशांचें. समजलो ना? सगळे नको उलयता. हें सल्लो खातीर उलयता हांव. कंपेर करून लायता तुका. टू यूज आवर मायंड. कशें आमी जशें कुडीची गरज आसा तशीच आत्मिकाची गरज आसा. पण घेवपाचे कशें आनी कशें देवप तेजें हांव मातशें हायलायट दिता. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. सो हांगासर आमकां भावार्थ म्हणजे ती करन्सी जाय. जर म्हाजी सगळी कितें आत्मीक गरज्यो जर पुराय जावंक जाय, आत्मीक नीड्स फुलफील जावपाक जाय जाल्यार म्हाका करन्सी म्हणटा ते भावार्थ ते म्हाका जाय पडले. आनी तेजे खातीर हांव लेबर करूंक सोदिना. कशें आत्मीक गरज्यो पुरी जातल्यो? म्हयनोभर कामाक वचना काय? कोण हाडून दिता जाल्यार पळय घरांत काय कोण पावचो ना. तुका उठून काम करचें पडटलें. प्रेज गॉड. वयल्यान 10 गाळयो पडटल्यो. कामाक वचना, हें आहा, लेजी आहा, तें आहा, कितें कितें सांगता मागीर न्हू. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो म्हाका जर कुडीचे म्हाका जर हांगा गरज आसा संवसारान आहा म्हटल्यार आनी ते गरज, ओके, ते गरज जाय म्हणून हांव म्हाजे कडेन कितें आहा पळय तें दिता. म्हाजे कडेन कितें आहा? टायम आसा. म्हाजे कडेन कितें आहा? थोडी एनर्जी आसा. आनी हे एनर्जीन हांव जे वावर करता, लेबर करता, इन रिटर्न म्हाजो टायम 8 वरां 12 वरां जो टायम हांवें दिला ताजो कन्वर्शन जाता पयशान. सेम वे आयज आमी हांगासर लेबर करता. आयज समज ह्या टायमार हो दिसवाडो म्हाजी स्टार्टींग हांव जेन्ना बिगिनींग देवाच्या उतरान येयल्लो तेन्ना हांव कंपल्सरी न्हू सारको रिणान पडलो मनीस. समजता न्हू? म्हाजेर मस्ती जाता. मस्ती म्हणजे तेन्ना मस्ती जावना ते, पूण रिणान पडलो ना सारको. आतां रिणान पडलेलो मनीस कामाक वचोंक जाय, घरान न्हिदोंक जाय, ऑफिसाक वचोंक जाय. हॅलो, आमची विस्डम आहा संवसारीक न्ही की हांव कामाक गेलो कितें तरी EMI, इन्स्टॉलमेंट कितें तरी फारीक करतलो जे रीण आहा तें. येस ऑर नो? प्रेज गॉड. आनी 3 वा 4 दीस म्हयन्यान रिट्रीट आहा जाल्यार कितें करपाचें? कामाक वचपाचें की रिट्रीट वचपाचें? आं कितें व्हडलें सांगा. आं कामाक वचपाचें की रिट्रीटाक वचपाचें? आं रिट्रीट
Retreat. When your school is there, can you come all 4 days or retreat? Papa allows. If Papa allows. Oh my God. एक भुरगे रेडी आमचे काय टेन्शन. Praise God. हांगाच जाल्यार हांव आतां 4 दीस रिट्रीट करता. हांवूय पळयता कितले जाणांक हांगा 4 दीस येवंक वता. 2 3 4 5 6 4 दीस डे एंड नाईट रिट्रीट करता. Praise God. आहा सगळ्याकडे टाइम डे नाईट आमचे रिट्रीट सकाळी ते रातचे 12 न्हू. रातचे 12. Pradeep who said yes, just put the camera on there. Just put the camera on there. Praise God. हांगा सांगताय आणि घरा वचून वंचीत जाता. हांगा सांगता आमी आतां कितें आहा सद्या पळय दोतोन भरल्या न्हू. हांगा येस म्हणपाक सोंपें इजी. Not for everyone. Some are ready. Praise God. Yeah, but there is better. Even for a single person talking, even that person also has a better. एकलो कोण पासून परत ना कांयच परवा ना हेकाय बेटर आसा. घरा कडल्यान भुरग्यां कडल्यान घोव बायलां कडल्यान कितें ना लोकां कडल्यान कितें ना कितें सिच्युएशन तुका येता आनी तुजें मायंड डिवायड करपाक ट्राय आसता. म्हाकाय एके वाटेन म्हणटा कितें आनी तूं कामाक वचना जाल्यार पयलो खातलो कितें आनी पे कितें करतलो. लोकांक विचार पयलें दिया रे मातशें हेल्प करा रे फोन करूं. असं कामाक वचोंक जाय 2 ऑप्शन. 4 दीस म्हयन्याक रिट्रीट आहा थंय वचोंक जाय कंटिन्यू 4 दीस. एके वाटेन मायंड ओडटा हांगा एके वाटेन आत्मा ओडटा ह्या. सो देर इज बेटर न्हू. आहा फायट आहा की ना. फायट भायर आनी होईना म्हाजे भितर. Constant fight. एक वाटेन आहा शुड आय ट्रस्ट माय थॉट्स. हांव म्हाकाच हांव ट्रस्ट विश्वास ट्रस्ट विश्वास हिंदीत जालो. Vikas is a faith, na? ट्रस्ट निर्भर जावं Baba. कोणाचेर. Faith is Baba. या आय एम सेइंग ट्रस्ट. विश्वास म्हणटा आमी. कोंकणी हा विश्वास. कोंकणी विश्वास. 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 हिंदीत विश्वास म्हणजे बाबा. ओके. विश्वास आणि तिका विश्वास. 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 ओके. प्रेज गॉड. सो ट्रस्ट कोणाचेर विश्वास करूं. म्हाका दिसता ते म्हाज्या मनान नॉलेज आहा पळय ते आतां कितें निकतें कितें देवाचें उतर कितें म्हणटा पळय ते. प्रेज गॉड. 2 विश्वास आहा. एक म्हाजो आनी एक आत्म्याचो. आनी ते दोगूय भितर जायते झूज जाता. आनी हांवें ते झूज पळयल्या 6 म्हयने हांवें पळयल्या. जेन्ना पासून म्हाजे प्रॉब्लेम सॉल्व जावना 6 म्हयने लागले म्हाजे प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक. 6 म्हयने म्हणटा म्हणल्यार एक दीस म्हणजे एक वरस दिसताले म्हाका. जाणा ते कठीण दीस म्हणजे कशें आसता ते. एक दीस म्हणजे एक वरस दिसताले. कशें चिंतनान बुडयता जाणा न्हू. बाय चिंतनाचे वाटेन व्हरता ते सारके बुडयता तुका सारके. इतले रियल दिसता ते फुडल्या सारके रियल दिसता. पयशे ना जाल्यार पयशे ना कशें दिसता. नाच कशें दिसता न्हू. पयशे ना जाल्यार ना दिसना. रीण आहा जाल्यार रीण आहा काय दिसता. केन्ना फारीक जाता दिसता. कसलो पेज आहा तो. कसलो पेज येता शेपयता तुका. तुवें कांयच उगलूंक ना तरी आसतना तुवें कितले भार उगोल्ला ते भार तुका शेपयता. आनी असले बेटरान आर्गा देवाक आनी पळयतो तो जंय दिवत जालो म्हाज्या विश्वासांत. पूण ते 4 दीस हांव कठीण आसले म्हाका दिवपाक तरी दिवंक पावलो. आनी मुद्दम हांव टॅक्सी चलोवपी स्टार्टींग. ओके. मुद्दमूच तेन्ना बरी भाडे येता. कितें करतले बरें भाडे येता. जेन्ना देवाचें कितें करूंक सोदता फूल डे खंय बरी भाडे येता. आनी पेजाद भाडी कितें म्हणटलें आतां. ह्या भाड्याक तूं बाकीचे दीस रावला येतले काय म्हणून येवंक ना. आनी आतां हांव 4 दीस डिसायड केला की हे देवाक दितलो 4 आनी हे भाडे येता यो रे बेगीन ये शी कितें जातलें तुका सांग. एके वाटेन म्हाका फायट आहा म्हाज्या न्हीचेर फायट करता. म्हाका पयशांची गरज. रीण फारीक करता. Yes or no? Then what it made you to go for retreat, not
Praise God. Battle between spirit and soul. Battle हा जाल्यार एके वाटी म्हणटा आनी तूं चोड वचून कितले तुजे जोडटा ते फारीक जातले. तुवें जोडले मॅक्झिमम ओके तरी आसतना ते जोडला ते तुजे फारीक जातले हे तोडलो हांव जी एबिलिटी जे माझे प्रोफेशन हा त्या वरवीं जे हांव काम करता ही दिवली रिणां फारीक जावची ना. प्रेज गॉड. सो एक दिवळी रिणां फारीक करूंक जाय जाल्यार मातशें विस्डम आमकांय मातशें समजून येता न्हू. पूण प्रॉब्लेम कितें आहा तोरी आमचें मन पयशाकूच धांवता. तोरी आमचें मन ते पयशे वयचे सगल्यो गरज्यो कंप्लीट जाता न्हू. सो कुडीच्यो गरज्यो तरी जातात न्हू. पूण तेकाच लागून ते पयशे आमी ओडून वयता रोखडेच. आनी म्हाका कोणाची डिमांड कोणाची गरज आसली पयशाची आनी कांय ना. पयशांनी बारीक बारीक गेली चड व्हडली ना. एक दोळे मातशें व्हडले आहले बाकीचे सगळे बारीक बारीक गेली. आनी भावाचें तो कॅन्सराचें तें हे दोन इम्पॉर्टंट म्हाजें रीण आनी कॅन्सर दोन बेटर फॉर माय बेबी या when he was 7 years old. सो दोन बेटल आहली. तो ट्रीटमेंट करता तरी ट्रीटमेंट करता गॅरंटी ना. किमो करता जाल्यार तेजे ओन रगत उत्पन्न जायना. जायते बेटर फर्स्ट ताजे जे इम्पॉसिबल जाताले जे ट्रान्सफ्युजन करचें पडटालें रगत आनी हांव पयले फावटी प्रेयरान गेला आनी जेन्ना सगळ्यांनी मेळोन प्रे केलें थंय रगत दुसरे दिसाक आपलें रगत उत्पन्न जालें. सो हे बारीक बारीक कितें करताले पळय मनान येता की ना कशें जावंक शकता. जेन्ना दोतोरान म्हटल्यार जावचें ना वी ट्राय एक वीक रावले आनी कांय चड रावंक जायना किमो दिवंक जाय जाल्यार रगत जायच. सो हे वाटेन जाल्यार ब्लड ट्रान्सफ्युजन सो म्हयन्यान एकदां घातलें ब्लड म्हणजे म्हयन्यान घालचें पडलें. जी येता तरी वेजिटेबल कशी येतलो रगत घालिनाय काम चेंज करिनाय जाता ब्लड ट्रान्सफ्युजन म्हणटा तेका. म्हयन्यान तुका तें ब्लड चेंज करचेंच पडटा. प्रेज गॉड. आनी हांगा दोतोर इतले ट्राय करून जावंक ना आनी आतां तेंच्यान दुसरे प्लॅन केला. कित्याक तेका किमो दिवंक जाय तेका फुडले प्रोसिजर जायना. ताजें रगत उत्पन्न जायना जाल्यार बाकीचे प्रोसिजर जाता ना जायना. प्रेज गॉड. सो दुसरेच दिसा हांगा प्रेयर केला आनी थंय ट्रिटमेंट त्या हॉस्पिटलांत दिता आनी थंय ताजेर ओन स्वताचो रगत जनरेट जाता. डॉक्टर बीन सरप्रायज हाऊ इज दॅट पॉसिबल. विथ सायन्स with God. आता सायंटिस्ट हे डॉक्टर म्हणजे गॉड म्हणजे गॉड. आमचे नॉलेज इज गॉड. त्यांची ती नॉलेज आहा तीच गॉड. म्हणजे फॉर देम दॅट नॉलेज इज देम फॉर देम इज अ गॉड. सो दोतोरांक आतां तेंचे नॉलेज प्रमाणे ते चलता. पण आपले ओन प्रोडक्शन जावप आपले ओन रगत जनरेट जावप जाल्यार तेंकां ते वचप. पूण इमिडिएटली ते दिसा सकाळी तेंचे चॅक केलें ते दिसा तेंच्यांनी किमो हे ते दिवपाचें प्रोसिजर चालू केलो. प्रेज गॉड. फुडें इवन तुका एक आयज डायबिटीज आहा जाल्यार बसून म्हणटा बाकीचे प्रोसिजर जायना. फुडें बाकीचे ऑपरेशन आंग ते हे ते करूंक जाय जाल्यार पयले तुजे दिवंक जाय जाग्यार हाडपाक जाय. कितें डायबिटीज. समजता न्हू एक एग्जाम्पल. या एक डायबिटीज तुजे भितर चडला जाल्यार बाकीचे दुसरे कितें काम करूंक जाय डॉक्टराक करूंक मेळना. आनी बाकीचे जावं ऑपरेशन वा आनी कितें ट्रिटमेंट करूंक जाय जाल्यार पयले तुजें आहा पळय तें डायबिटीज देंवोवचें पडटा. आनी जेन्ना डायबिटीज नॉर्मल जाता तेन्ना नेक्स्ट कोर्स घेता. प्रेज गॉड. इवन एक सिंपल डायबिटीज कुडीन आहा जाल्यार पासून कांय करूंक ना जेन्ना पासून तेजे कडेन डील करूं. प्रेज गॉड. सो हे कितें जाता हाऊ इज दॅट बॉडी. म्हाकाय शॉक थंयसरूय शॉक. देवाचें उतर कशें म्हाका जाल्यार देवाचें इतलें अशें जाता केन्ना आयकूंक ना पळोवंक ना. आनी फर्स्ट टायम हलो रिजल्ट दिसती पडटा दिसना थंयचे दिसती पडटा. हांगा प्रेशर आहा. दोतोर म्हणटा नो गॅरंटी. सेकंड स्टेजीर पावला आनी ते म्हळ्यार बोन मेरो हाडा भितर. आनी इतलें सोंपें कळना कितें चलना तें.
दोन्ही पाय जाले चलोंक जायना सारखे पडले, दोन्ही जॉईंट सगळे पडले आणि आम्ही तेव्हा बेश्टो करता म्हणून स्कॉलाक वचो नाका म्हणून. कितलेच महिने आम्ही केले, हांगा गाठ जाली, बेश्टे जाले. दोगूय पांय दिसता मागीर आपल्या पांयान चलोंक जायना, चलताले हे जाता. आम्ही म्हणून म्हणजे सकाळी मुद्दम करता म्हणून उठता उडे हो मुद्दम स्कॉलाक वचोंक नाका म्हणून करता हो. ते कळटा म्हयनो भर हत्ता पळयता. प्रेज गॉड. सो कोण डॉक्टराक गोंयान चॅक केल्यार खंयचोच दाखोवंक ना की हेका ब्लड कॅन्सर वळखूच ना. सगळे पळयले. प्रेज गॉड. लास्टाक केली गेले म्हणून थंय तेंचे कडेन थोडे लेटस्ट मशीन आसले तेन्ना, आतां येयला जाय पण तेन्ना केली थंयसर तेंच्यान दाखयलें की हेका ब्लड कॅन्सर. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो हितूंतल्यान इवन सेकंड पावला म्हणजे लेट जाले, डिले जाले सगळे न्हू. डॉक्टरान पासून गॅरंटी दिली कितले पयशे वतिले पासून काय फायदो ना. तेन्ना पयशाची गरज होती तरी वयच्यान पयशेय जाले प्लस ताचो ट्रिटमेंटूय जालो बरो आनी डॉक्टर पासून सरप्रायज. सो ओल्ड प्रोसिजर एट द सेम टायम तुजे फायनान्शियल इश्यू आसा न्हू. आता हे फायनान्शियल इश्यू जेन्ना तुका दिश्टी पडना सोल्युशन, नॅचरल दिसता तें न्हू. ना म्हणजे ना, रीण आहा म्हणजे आहा, दिश्टी पडटा की ना. आनी हांव चारूय मागणे एक विका भितर भायर पडले. चारूय मागणे कन्सर्वरी फियर मटेरियल नीड्स सारखे विजडम एंड गायडन्स म्हाका गरज आसा जाल्यार करचें पडलें न्हू. गरज आसा जाल्यार कोणी करता. ऑप्शन आसलें जाल्यार करचो ना न्हू. ऑप्शन ना जाल्यार कोणाकूय गेलो आनी कितें तेणें रीण फारीक केलें, हांव भायर करतलो आसलो, बरें जालें. सो आमी सोंपें करता पळय तें आमकां माल ऑप्शन्स असतात ते माल. ऑप्शन असता ते मान जाता. प्रेज गॉड. आणि आमकां कितें नाका तो म्हणपाक नाका. आमी ऑप्शन सोदता, आमी नॅचरल ऑप्शन सोदता. तिंगा आमी फेल जाता. प्रेज गॉड. हे दिश्टी पडना म्हणून एका ब्लॉक करून वयता म्हणून आतां दिश्टी पडटा तो सोल्युशन काडूंक सोदता. आमचो नॅचरल ऑप्शन सेकंड ऑप्शन थर्ड ऑप्शन सोदतात आमी. आमकां घेवनूय आमी थोडे बुद्धी कशी जाता आनी आनी सोदता. आतां प्रेज गॉड. फुड्यान लागीं ना सगळें. लेजार सगळें जेवण. तरी आसतना आमकां नॅचरल वे मेळोंक गावता काय पळयता. ती सोयी जाल्या म्हणून ती सोयी रोखडीच आमकां त्या वाटेर ओडटा. ना तें पळोवपाक ना म्हणून बिलीव करपाक, रीण आहा म्हणून बिलीव करपाक. हें बिलीव करप. हांव जर बिलीव करता बिलीव जाता. रीण आसून पासून हांव बिलीव करता देवान म्हाका फारीक केल्या. म्हाका जर म्हाज्या पातकाच्या रिणांतल्यान फारीक करूंक जाता जाल्यार एक पयशाचें रिण समजता न्हू. सो मटेरियल नीड्स म्हणीत रावलो जेन्ना म्हाका दिवंक जायना जाल्यार वचून दिवंक स्टार्ट जालें. आनी कितले चड दिवं म्हण चड न्ही. 10 रुपया 20 रुपया 100 रुपया चड ना तेन्ना. कितें 100 रुपया केले वयले म्हाका त्या टायमार पयशे ना तेन्ना 100 रुपयाचो वालोर कितें आसा. पासा ना तेन्ना चड. आनी हांव ते लाखांनी हांव ते डिजिटल जेन्ना लाखांनी ती आसा वॅल्यू दिवंक ना तेन्ना बॅटींग लायता मागीर. I had some savings. सेविंग कामात लोन काढले जाल्यार क्रेडिट कार्ड 2 लाखाचे तेन्ना 2 लाखाचे लिमीट आसले. सो सगळे ते यूज केले. मॅक्सिमम मेळता ते लोन काडले. कित्याक हे काडटलो जिखलेले पयशे घेतलो फारीक करतलो आनी फ्री रावतलो. जे दिसले की जिखूंक जाता म्हणून, दिसले की थंयसर विनींग जाता म्हणून, ती कांय ना. सगळे फटयता दिता. 10 रुपया दिता 100 रुपया घेता. प्युअर डेमोनिक. आनी हे मागीर लास्टाक जेन्ना बाय पयलें सोदले गॅमलींग म्हणजे सील म्हणून खंयसरूच मेळना. बायबला खंयसरूच मेळना म्हाका. वाचून वाचता खंय मेळटा काय म्हणून.
हांव कितें म्हाका दिसतालें कितें गव्हर्मेंट ऑथरायजेशन न्हू इट्स लिगल आहा तें रॉंग कशें जाता गरीब कसो जाता इक्वल आसा लक म्हणजे एटलिस्ट इक्वल आसता न्हू दोन वाटेनी एक रायट आसता सो हे लिगल जो आहा मनशा फुडल्यान त्या फुडल्यान कित्याक रॉंग तें म्हाका खबर आसत आसता हे रायट समजतालो प्रेज गॉड सो मागीर हांवें बायबलान सोदलें मेळोंक ना आमकां लिगल आसा म्हणून आसता फक्त लिगल आहा म्हणून हांव आनीक 6 म्हयने हे सायडीक देवाच्या उतराक वयता हे सायडीक टायम मागीर 4 दीस देवाच्या उतराक बाकीचे उरलेले कसिनो समजता आजून सोडोंक ना एके वाटेन देवाच्या उतराक वयता 4 दीस सोंपले मागीर कसिनो 6 म्हयने हांवें केले प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस पयलीं 6 म्हयन्यान जे वचपाचे जे आसले रूल्स बरे म्हणली जी रूल्स आसले पळय ते आदली सोयी म्हणजे ती सोयी जाल्ली पळय तेजी एडिक्शन स्ट्रॉंग ते लो हांवें म्हणूंकूच ना लो म्हणली कांयच कळना कशी म्हणली ती चारीक रे सोडी ना सारको दमून हय पण 6 म्हयने हे सायडीक गोवा ती सायडीक कितें न्हू But you confess for 6 months, right? नॉट 6 months चालूच ते But when at that time when you confessing, now 3 months again, how come it is not happened? It did not. इतलें डावट Okay. माय डावट टूक मी टू 6 months एक्चुअली हांव दुबावलो म्हणून 6 म्हयने पावले फुडें देवाक तेजे पयलीं करून जालें पूण म्हाजे दुबावल्यान 6 म्हयने पासून हांव दुबावतालो पूण दुबावाचेरूच आसता सेकंडली कितें आसता देव दिवपाक सोदता आनी दिलें जाल्यार तूं रेडी ना ते पयशे घेवन रायट वेयान यूज करतलो म्हणून सो समटायम देव डिले करता जाता ना डिलेचे अशें ना तुजेर डिपेंड यू हॅव अ सीजन तुवें प्रोड्यूस करूं येता इट्स अप टू यू But it is their release timing and पूण समज तूं एडिक्शनान हा आनी See, तुका where ते is he knows the पयशे best timing for you. he knows the best timing but his time you see your faith is his timing no येस युअर फेथ इज हीच टायम पूण तूं पयशे मागता पूण तूं एडिक्शनान हा आनी ते पयशे येयले म्हणटकूच ते सगळं तुवें यूज केले जाल्यार एडिक्शनान सो कॅन इट बी की देव त्या टायमार हॉल्ट करता ते पयशे तुवें एडिक्शनान यूज करीत God will not give that much no God will give तुजी स्टेबिलिटी मायंड कितले स्टेबिलिटी कितले बेस तुजे तयार जाला त्या बेसा प्रमाणे तुका अशें कितेंय देवा कडल्यान मेळटा जाल्यार तुजी कितली बेस स्ट्रॉंग आहा त्या प्रमाणे तुवें ट्रेनिंग काडूं येता तशें इतलें दितलो ही बेस काडला 1 करोडाची जाला 1 करोडाचे तुका पयशे दितलो ओके ते प्रमाणे दितो तशेंच नवतलें तें इफ इट इज फ्रॉम गॉड दितलो म्हणून ना त्याच प्रमाणे आमकां रिलीज करतलो ते आनी हे रिलीज केला कसो यूज करतलो त्या प्रमाणे मागीर दुसरी मागीर तिसरें मागीर वाडयता इतलो फेथफूल आहे जे तुका देवान दिला आर यू अ गुड डिस्ट्रिब्युटर or are you just the sucker selfish praise God so 6 महिने म्हणून म्हाका जाल्यार म्हाजे तर कंप्लीट दुबाव जालो देवाचे उतर हे देवाचे कितें आनी इतली वर्सां उरल्यार कांय जावना नाका जातलें 6 months हो मी म्हाका 6 म्हयने लागले सोद मारून येवपाक की हे देवाचे उतर आनी ती कामां जाता म्हणून इवन तो बारीक बारीक गुणां हांव पळयतालो तरी आसतना म्हाका हें दिसतालें कितें हे स्टेजीर कितें प्रिचींग जाता तें सगळें ड्रामा म्हणून सगळें फोटींग म्हणून पयशे खातीर करता म्हणून म्हाका सारकें अशें दिसतालें हे सगळें पयशे खातीर करता ड्रामा हें दुसरें ट्वीक ऑन 6 म्हयने लागले म्हाका ती म्हणटा कितें चिंतोंक येता पयलें ती तुका मेळना म्हणटा एका ती म्हणटा आनी आमकां काडटा खंय मेळटा नको जाल्यार कितें चिंततले आतां आमकां खबर ना म्हाका कुडीची नीड्स आसा पत्नीची नीड्स आसा कुडीची नीड म्हाका कुडीची गरज म्हाका कंप्लीट जावंक जाय कुडीची गरज गोंयचे खातीर हांव जोडूंक वयता पत्नीक गरज आहा पळय तेजे खातीर हांव जोडूंक खंय वयता काय खबर पासून ना पत्नीक म्हाका गरज आसा काय खबर पासून ना तूं नको तें कितें चिंततलो हांवूय नको तें
जे कितें मनान आहा पळय देवसर घालता पळय तें चिंतप न्हू. प्रेज गॉड, हालेलुया, थँक यू जीसस. जेन्ना सो बरें म्हाका दिसलें हे स्टेजीय सारके, प्रिचरूय सारके, उतोरूय सारके, सगळें सारकें. only 3 लाख दिले, 8 लाखाची गाडी देवान पडली. बिझनेस दिले रीण आहा म्हणजे टॅक्सी दिले, इनोवा हांव व्हॅन घेवन चलयतालो, इनोवा घेवन. प्रेज गॉड. आणि हांवें तुका सांगला हांवें मेवना ते कित्याक 10, 20, 100 करून मागीर 3 म्हयने मागीर कितें दिलें पळय मेवता तशें. तेन्ना पयशे कमोवंक ना तेन्ना तुका फी दिली, इनोवा फी दिली, मागीर ही ब्युटिफूल स्टोरीज आहा. but he gave no, first he gave you, he demanded with you something, he demanded something. Demanded 8 lakh. That time he said to pay. Yeah, he said the cost of this vehicle is 8 lakh. Yeah, but he asked you that time only. That time he wanted, I said I don't have. I don't have, but desire came. Lord, if it is your will, तुझ्या खुशी आहा जाल्यार ही गाडी म्हाका तूं दितलो. आनी ही गाडी बरो बिझनेस चलता त्या वेळार फ्रेश इनोवा म्हणजे तेन्ना कितें आहा नासून सोड गाडयो. Even now there is my favorite is my car is my favorite. प्रेज गॉड. सो त्या टायमार इनोवा जर अपग्रेडेड गाडी घेवं जाल्यार बिझनेस ओवरफ्लो जातलो. तूं कितें जाली देवा म्हाज्या वाटेन पासून येयला हें डील, हें तुजे कडल्यान येयला जाल्यार म्हणून व्हरोंक जाता. एंड आय केप्ट ऑन सगळ्या गाडयेचेर आशिर्वाद घालूंक लागलो. बरी गाडी, ही गाडी जेजू गाडी ही गाडी तेजे ओनराक ते गाडयाक पेन्सांव घाललो. माझी गाडी पासून यूज करूंक लागलो, लोकांक हाडूंक व्हरोंक हांगा थिंगा कोणाक कितें. प्रेज गॉड. आनी सारकें फुलोन म्हाका उमेद म्हणजे देवान दिलेंच कशें हांव हें करतालो. आनी तो कोटी वचपाक ती गाडी विकून कोटी वचपाक. ताचे 3 म्हयने पयलीं ताणें म्हाका सांगलें म्हाजें काम जालां बॉम्बे वचपाचें, तुका म्हाका थोडे पयलीं पूण म्हाजे पयशे ना म्हणून जाल्यार कितें जातलें. आनी ताका दुसरें गिरायक येता, गाडी बरी ब्रँड न्यू, दुसरें गिरायक आहा पे करपाक 8 लाख. आनी तोच म्हणटा आनी म्हाका गिरायक येता पूण म्हाका खबर ना कित्याक म्हाका ताका दिवं नाका कशें. तो म्हणटा म्हाका तुका दिवंक जाय खंय दिसता, पण पयशे ना. पयशे कॅश हाडटा ताका दिवंक, फाल्यां उलय म्हणटाले तोय ताका दिवंक नाका खंय दिसता. आतां सांग, वयल्यान 2 पार्टनर ते, एक बोटीत आसा आनी एक हांगा आहा. आतां वय बोटीन वयता आनी एकल्यान डिसिजन घेवंक जायना. दोगांयचे पयशे तेन्ना मारूं म्हणजे गाडी मारूं म्हणजे ते एकल्यान घेवंक जायना. समजता न्हू. प्रेज गॉड. आतां तो ट्राय करता कितले आतां 5 दीस उरले वचपाचें. तोच सांगता आनी स्कीम घेवन येता बाय गाडी ओके तुका व्हॅल्युएशन कर हे गाडयेची, तुका लोन जाता. ही 8 लाखाची गाडी तेणें 4 लाख घातला, हांवें 4 लाख. आतां तुवें ते व्हॅल्युएशन करूं जाल्यार कांय मिनिमम तर 4 मेळटले. ते 4 हेका दी लोन काडून आनी उरलेले म्हाका मागीर दुसऱ्या वर्सा तूं हेजेर कितें बिजनेस करता. युट्यूब कितें पातयेवपाक ना, उचलून पातयेवं ना म्हाका डील म्हणून. एडवोकेट गेलो म्हाका नोटरी करून लायले विथ प्रूफ, नाजाल्यार म्हणजे उतरां फाल्यां पडयता न्हू. नोटरी करूंक लायले सगळे हे सारके कितें कितें तोंडाक उलयले म्हणजे उतरान घातले. प्रेज गॉड. आनी मागीर ते हें करून आतां तो म्हणटा कितें बरें आहा, तो 3 म्हयन्यान तेन्ना येतलो तेन्ना ताका फारीक कर आनी गाडी व्हर. हांवें म्हटलें पळय गाडी तुजे कडेन चूक आहा आनी हांव थंय व्हॅल्युएशन करूंक पावचो ना, कांय करूंक पावचो ना. आनी गाडी ताचे नांवार आहा म्हटल्यार गरज ताचीच. आतां तूं जर गाडी दी हे व्हॅल्युएशन आनी तें करून 3 म्हयने वचून कितें जोडूंक आतां बेकार जावं. तेणी काडलें आनी दिलें. फाल्यां कितें आयलें आखी घरान ते ताका तिकेट वयता कित्याक जाता आनी वयले आमचे कसलो लॉस ना 1 रुपया दिन आनी गाडी व्हरता जायना. जाता. हा न्हू
पयशे वयता जाल्यार कितें जाता घरांतली गाडी भायर वयता कितें दिसता प्रेज गॉड नॅचरल न्हू आनी ती गाडी म्हाका दिता प्रेज गॉड आनी सगळे हात उखले ताचे कॉन्टॅक्टूय म्हाका दिता गॅस्टांचे बी सगळ्याचे कॉन्टॅक्ट म्हाका दिता आनी जे रिसंट बुकिंग्स जे आसले पळय तेय म्हाका हँड ओवर करून 3 दिसांनी ताजो एक क्लायंट येवपाक आसा तेका भोंवडावपाक सांगलें हांव म्हाजे जे फ्रेंड सांबाळ आनी ताजे घरूय आसलें पळय फ्लॅटाक तो येयलो तेका हांव इनोवान घेवन भोंवलो आतां मातशें व्हडली जाली न्हू आनी लास्ट दीस म्हणजे फाल्यां वचपाचो आयज अरावंड 6-7 o'clock इवनिंग म्हाका म्हणटा आनी कितें प्रॉपर्टी आहा तुजे नदरेन म्हाका तो विचारता कितें एक फ्लॅट चड पयस पडटा म्हाका हांगा रावूं नाका आनी मातशें बरें म्हाका म्हाजे एकल्या फ्रेंडान दाखयलें हें प्रॉपर्टी विकपाची आसा आनी ऑन द वेच पडटा एक 2 मिनटांची वाट आनी मातशें थंयसरूच लागता आनी तेच टायमार तो म्हाका विचारता म्हणलें सर तुका पळोवंक जाय हांगाच हांव वयताना पळयता तो म्हणलो वय वय अरावंड 7 वय अशें काळून जाता पळय तसो तेका व्हरून दाखयता आनी तो म्हणटा आय लायक दीस प्रॉपर्टी आनी जे कोणें म्हाका सांगलें फ्रेंड म्हाजो तेका सांगलें की फाल्यां गॅस वचपाचो आहा तेणी ती प्रॉपर्टी लायक जाला म्हणटा कितें करता तो जो प्रॉपर्टी ओनर आसलो पळय ते तो बेंगलोरचो आनी हो जो कोण आहा पळय गॅस तोय बेंगलोरचो सो दुसरे दिसा म्हाजो फ्रेंड येयलो परवरी एअरपोर्टार हांव गोंयच्या पयले वाटेर मेवलो आनी तेका ताजो नंबर जो ओनर आहा पळय प्रॉपर्टी ताजो नंबर तेका काडून दिले आनी तुमी खंय उलया अशें केल्यार ती प्रॉपर्टी डील जायना ताणी तो गेलो 8 दीस जाले 15 दीस जाले म्हयनो जालो 2 म्हयने जाले कांय खबर ना गेले प्रेज गॉड आतां तो येवपाचो आहा 3 म्हयने आमी आतां दुसरे व्हॅल्युएशन बी काडले लोन बी लोना बिना चॅक करपाक सांगलेलें न्हू प्रेज गॉड सो हांगासर 3 म्हयन्याचे पयलेच 8 दीस पयले कोण करता सांजचो हांव ना फाल्यां सकाळीं हांव येता म्हाका एअरपोर्टार व्हरोन येवं ती प्रॉपर्टी डील करपाक प्रॉपर्टी घेवपाक फाल्यां येता सकाळीं म्हाका व्हरोन येवं डायरेक्ट म्हाका थंय रजिस्ट्रार वचोंक जाय सकाळीं फुडें येयना फुडें पयलें रजिस्ट्रार सो तोय पार्टी येयलो तेन्ना आनी ते लोकूय मेळून रजिस्टर केलें आनी सगळे ते पयशे काबार जाले घेवप आनी 2 दीस तो बोटीच्या येता म्हटल्यार ताणें 5 लाखाचें ट्रान्झॅक्शन येयली कमिशनाचें येयलें हांव दाखयता म्हणटा कितें बाबा म्हणून ना कोणें दिला जाय तो हांव गॉड मेक्स अ वे कोणें दुखय नासतना एकाय पिंचना तेकाय पिंचना सारको गॉड म्हणजे जस्टीस गूड गॉड न्हू जस्ट गॉड सारकें जस्टीस ताजे फुड्यान सो हांगासर 5 लाख पयले उबे 5 लाख सुबे जाले न्हू 1 लाख घेतले आनी प्रेसिडेंट केलो तो कितें दिसता तुका हांव बरो जालो ना येवन गेलो पयशे दिवन दी आतां एक्स्ट्रा पयशे 4 लाखाची गरज तेन्ना त्या वेळार होय की ना आनी 1 लाख वचोन गेलो आनी जे बॉडी अर्दे ते एक वराक सगळे घालचे आनी रडोन दिलो जाल्यार रडोन दिलो गेले अर्दे ते एक वराक कित्याक बेटिंगाची स्पीड वाडलेली म्हाजी व्हडले तूं 1 लाखाक गेले आनी उकी रावलो ते 4 लाखाक हातांक जायना कित्याक येवपाचो आहा 2 दिसां स्वता कोण टेम्पटेशन व्हरता आमकां अशें आमकां आमी चिंतपाक जाय त्या वेळार आपल्याक कसो कसो कितलो कंट्रोल आसा 5 लाख प्रेज गॉड कितके हे दिसता न्हू की हे पयशे 1 लाख दिला कांय ना कितले आहा पण आदले दीस वय तुका व्हरता चड जाल्यार उडयता कडेन म्हाका जाल्यार तुमकां कांय जाय नासता प्रेज गॉड खंय टेम्पटेशन येता न्हू तेन्ना म्हाका मागीर बायबलान मेळ्ळें गॅमलिंगाचें कांय सांगना बट जे कितें तुका टेम्पटेशन दिता पळय तें देवा कडल्यान ना हें शिकयलें सो वॉट एवर इज टेम्पटिंग जे कितें तुका ताळण्यान उडयता तें देवा कडल्यान केन्नाच नासता पण देवा कडल्यान नासता हांवें चिंतलें हें म्हाका टेम्पटेशन दिलें 1 लाख आहलो भायर खंय व्हरोन उडयलें
सो टेम्पटेशन लागून गेले की ना सो देवाचे केन्ना साक्षी ना देव सांग John 10:10 it says, na, Satan comes to steal, kill, and destroy. प्रेज गॉड मेन स्टील कितें दिसलो ते मागीर पूण टेम्पटेशन काय आतां हे पयले जुगार घेवप सारकें ओ ना पयलें कशें न्हू रॉंग ना जाल्यार वचप ना न्हू सो हे टेम्पटेशन म्हणटा पळय ते देवा कडेन येना हे शिकोवप जाय हेजी वळख जाली म्हाका की ताळणी हाडटा पळय ताचे फाट व तेजे फाटीक वचप ना ताजे नादीक लागप ना कित्याक ते देवसरा कडल्यान आनी हेचे नादीक लागूंक नाका चोरी आसत असली बॅटल आसता इनिशियली पयले इतली बॅटल आसता तूं जाणा हे चुकीचे चोरी ताळणे तुका थोडे दीस म्हणत राव जेन्ना पासून तूं देवाच्या उतरान अशें वाडत रावलो जाल्यार तुका ते ताळण्यांतल्यान जे सोंपें पडटा ताळणी येवपाक ते ताळणी येवंक येता थंयसान तुका कांय लागना तूं इग्नोर करता तूं केअरलेस करता आनी ते एरियान जर तूं केअरलेस करतालो देवसाक मातसो पळयता आनी दुसऱ्या एरियांनी पळयता विकनस आहा काय तुजी विकनस आहा त्या एरियाक रोखडोच एटॅक करता आमकां दर एकल्याक खंय खंय आमची विकनस आसा थंय देवसाक पेनेट्रेट जाता थंय देवसाक आपले स्ट्रेंथ वाडयता प्रेज गॉड सो हांगासर लोनी काडून पडोंक ना हय की ना गाडी फ्री जाली 4 लाख तिका दिले आनी तेजे जे कॉन्टॅक्ट ते बसीचे कॉन्टॅक्ट कितें ते बिजनस पळयता म्हटल्यार आनीक 6 म्हयने भितर बाकीचे 4 लाख मेळ्ळे जाले आनी तो 6 म्हयने आमी एग्रीमेंट कितें 1 वर्सा उपरांत 6 म्हयने येयलो तो आनी तेकाय सारकी गरज पडली पयशांची गोवोरमेंटाक दिली आनी म्हाजे कडेन पयशे दिले काडले आनी तेकाय दिले फ्री गाडी फ्री आनी हे जे वयले 4 लाख जाल्यार हे न्हू हांवें मेहनती न्हू जे कितें ताणें हे दिले पळय तेंचे हे वयले वून पयशे ते म्हाजे मेहनतीचे न्ही सो देवान फारीक केलें की ना कसो फारीक करता आय डोंट नो कशें जाता हांव कितें प्रोफेशनल डिलर प्रॉपर्टी डिलर हांव ना आनी प्रॉपर्टी डिलर आहा ते पळय जो कोण भायर आहा तेका नंबर केन्ना दिना भाडकाराचे दिता बरं कित्याक ते प्रोफेशनल आमकां बायपास करून तेंचे ते डील करून आमचें कमिशन वचना येस न्हू ते सारकें लागून फाटीक लागलेले आसता वयता भायर वाज करता काय म्हणून प्रेज गॉड म्हाका खबर ना आनी हे सगळे 2% खाली 2% 5 लाख ताणें आनी 5 लाख हांवें 10 लाख करता कमिशन म्हाका लागून तेकाय फायदो जो म्हाजो फ्रेंड आलो समजता न्हू सो हांगासर जो हांव केन्नाच हें करूंकूच ना आनी खबरूच ना ओके आनी देवान म्हाका अशें हाडूंक जाय देवाक दिवंक जाय तो वाट सोदता म्हाज्या पासून तें सांग कशें करपाचें कोणाक दुखय नासतना कोणाक कांयच जायनासतना सुपर नॅचरली देव आपलो हात सुपर हे सांगपाक सोंपें न्हय तेणें फुकट दिला गाडी त्याने कोणें तरी पयशे दिला जाय हांगा रिटिराक येता हांगा कलेशा आसा हांगासर कितें पयशे मेळटा अशें खरें चिंतता न्हय म्हणून देवाच्या उतराक गेलो काय कोण कांय दिना कोण पयलीं आयकतालो उतराक नासलो जेजू वळखना तेन्ना जायते लोक येता तांकां जायते पयशे मेळटा म्हणून ते बिलिवर जाता अशें हांवें न्यूज मेळटालो कित्याक क्रिस्तांवांनी एक बिलिवराक पयशे मेळटा म्हणटा हांव म्हणटा पयशे वता आसलो मागीर पळयता जाल्यार 6 म्हयने उपरांत पयशे ना कांय ना ते मायंडसेट आहले न्हू प्रेज गॉड हांगा देवा कडल्यान मेळटा जें कितें मेळटा तें मनीस दितलो मनशाक जाय सदांच जाय तो दितलो प्रेज गॉड सो पयल्या देवान कशी वाट केल्या ताणें कशी फुकट गाडी दिली आनी ताच्या वरव्यान आनीक 6 म्हयन्यान आनी इतके पयशे जाले की आनी 2 गाडयो वाडल्यो 6 म्हयने भितरूच आतां 5 लाखाची कितले जाता अशी 50,000 न्हू देवाचे
Typing जाता. Typing is there according to मला. 50,000ची वाहन घेऊन भोवलो पयलो कसिनो वयचे पयलो. आता इतके बेसावून मोडून हय पण 5 लाखाचे कितले आदले कोरोना प्रमाणे कितले दिवं जावं 50,000. 50,000 न्हू 50,000ची पिंडी हो घेऊन भोवलो हांव दितलो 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 8 दीस घेऊन भोवलो आनी दिवकूच ना उडयले. आणि ह्या डिला उपरांत न्हू ताचे उरव्यान आनी 4-5 डिला जावपाचे. पण जशेंच हांवें हे देवाचे पयशे देवाक दिवंक ना हांवें देवाकूच नाडले आनी काडले आनी ते उडयले देवसराक पावयले. तुका येवपाची ना ते ते पासून 3-4 दीस जावपाचे ते सगळे केले. रेडीमेड जावपाचे तो येता आनी ते प्रॉपर्टी आसा ते आसा कोंकणा कडेन प्रॉपर्टी आहा म्हाजें काम कितें तुमी पळया बाबा कितें करता बसत पयशे ते सगळे जावपाचे पळय शुअर जावपाचे जाल्यार कोणाक गेले. कित्याक कित्याक जे देवाचे हात काडून हांवें देवाक दिवंक ना. देव जो तुजे बरोबर ना ते पयशे लॉंग उरना स्पेस उरना तेच पयशे मिसयूज जाता. तेच पयशे तुका पावना तेच पयशे तुका खावंक पावना. अनसॅटिस्फायड कित्याक बियो म्हणजे कितें 5 लाखाचे बियो देवाचे पोन्ने करार करना. आतां एक्चुअली 10% म्हणजे आतां कितें मूव लाव आतां रुल्स रेग्युलेशन्स ना कंपल्सरी म्हणटा ते ना लॉ म्हणटा ते ना कायदो म्हणून गेला. आदी ते 10% आतां जेन्ना म्हाका मागीर आनी वाडलो शिकवण तेन्ना आतां मोग हांव 10% मोग करता 20% मोग करता 5% मोग करता 2% मोग करता देवाचो डिसायड जाता तुजें दिवपाचें कळटा देवाचो खरोच मोग ते आमी तोंडार खूब उलयता सगळें सांगता दिवचें ना सांगप म्हणटा कितें हांगा चुकता. आमी सगळीं सांगू एक्सपर्ट पूण तो जो सांगता आनी करता हे दोगूय तुका जें कितें उतर उडयल्यार पळय तें कळटा. दोनूय बॅलन्स आसपाक जाय. एक उलोवप तोंडांतल्यान ओके तोंडांतल्यान सांगलें पळय उतर म्हणटा तोंडांतल्यान सांगलें जसो पावस पडटा आनी तांकां जीव दिता आनी लायफ दिता आनी तांकां लायफ दिवचो बेश्ट फुकट वचना पावस म्हणटा. ओके हांगासरी जेन्ना हांव उतर उडयता आनी हांव दिवपा फाटीं आसा दॅट मिन्स हांव देवाक खाली वोटां आनी मोग करता. काळीज पयस पावल्या काळीज पयशे फाटल्यान पावल्या काळी सेल्फिशनेस करता. सो तुजें दिवप प्रूव करता दाखोवन दिता खरोच बरेंच तूं कितें उलयताय पळय तूं दिवंक जाता. म्हाका दिवंक जाय नासलें 1 रुपया दिवंक जाय नासलें 1 रुपया बरें म्हणटा. इतलें मेडिटेट करचें पडलें आय एम आउट ऑफ देयर मायंड इट्स आर मेंट आय कॅन बी नॉट टू पुट इन स्टोर म्हणून येस येस प्लीज थँक यू जीसस. हॅलो डिस्टर्ब जाता 1-2 मिनटां भूक लागली आसता. अबे गौरव मात चड गौरव मात त्या भाशेन थंड जावं 2 मिनटां दिवं प्रेज गॉड. सो हांगासर ओके आमकां दिसता सगळीं उतरां वय आहा ताका पत्नी पूण वोटांतलीच पुरो आमचे चडशे मॅक्सिमम 99% आमचे वोटान जाता. 1% आसलो जो दाखोवन दिता देवाचो तितलो मोग जे म्हाजे कडेन जाता. म्हाका पळय तेन्ना पयशे दिवंक नासले गाडी आसली म्हाजे कडेन गाडी म्हाजे कडेन आनी कांय दिवंक ना म्हाका गाडी चलोवंक जाता. आतां कोविडा टायमार ओके म्हाजे कडेन जर पयशे दिवंक जावंक ना हांवें कितें केलें म्हाजे कडेन कितें स्कील आहा गाडी चलोवपाची न्हय. सो म्हाजी स्कील म्हाजी गाडी न्हय आनी कोणाची गाडी फक्त कितें गरिबांक जेवण वांटूंक वचप कोविडान जेवण ना तेन्ना हय म्हाजे कडेन स्कील कितें आसलें पळय टायम सोड स्कील टॅलंट ड्रायव्हिंग. सो ड्रायव्हिंग हांवें एकूच सांगलें पळय कितें आहा तें सांग. आतां सद्या हांव म्हाजे कितें म्हाजे पयशे दिवंक तुका ना जाल्यार म्हाजे कडेन आहा कितें स्कील आसा तें जे देवान दिल्या पळय तें स्कील उजार करपाक बरें गाडी चलोवपाक माळगांव वचोंक जाय हांगाच बी वचोंक जाय. जेवण सकाळ फुडें गेलो जेवण दिलें सगळ्यांक आनी तें जेवण मागीर तें सगळें कोविडा टायमार
हांवें कांयच म्हणलें हे वर्स कितें केलें आनी दनपारचें मागीर सकाळीं वचून दिवप एकदां जालें आनी दनपारचें उठप इतलो बरो टायम गेलो कोवीड टायमाचो उदकच उदक ना कोण करून हाडटाले व्हडली व्हडली हांडी आसताले गरीब आमचे कोण कोण स्लम एरिया हांगा तेका बरें रेशनूय नासलें रेशनूय मेळनासलें सो थंयसर तेका रिस्ट्रिक्शन आसलें तेका भायर ओपनली भोंवंक मेळनासलें म्हाका म्हणल्यार लायसन्स कलेक्टरा वरवीं आमकां मेळटा ताचे वयल्यान कलेक्टरा वरवीं आमकां गाडी हाडयना ती गाडी ऑलरेडी कलेक्टरा वरवीं अप्रूव जावन गेली सो ती घेवन हांव म्हाजें स्कील कितें आहा पळय तें उजार केलें कोणाक तरी आदार मेळटा न्हू कोणाक कितें तरी जाता न्हू प्रेस गॉड पयशे मेळटा न्हू म्हणून न्हय फुकट आमी कितें पयशे मेळटाले वयता पयशे मेळटा म्हणून न्हय कोणाक आदार जाता न्हू प्रेस गॉड सो तसो मोटिवान तसो आमच्या मनान आसपाक जाय हांव आसा म्हणल्यार कितल्या लोकांक फायदो जाता पण संवसार कितें दिसता दाखयता कितें म्हाका कितलो लोकांचो फायदो जाता म्हाका कितलो फायदो हाजेर काम करून हय म्हाका कितें फायदो आहा कितल्या लोकांचो म्हाका फायदो मेळचो म्हाका आनी देवाचें उतर कितें आहा हांव कितल्या लोकांक फायदो जावंक जाता हांव ते फायद्याचे पयशांचे पयशे म्हाज्यान कितले लोकांक फायदे करूं येता आनी कशें करूं येता थोड्या कडेन पयशे ना पयशे मनी इट इज द ट्रान्झॅक्शन ऑफ युअर टायम एंड लेबरिंग न्हू पयशे म्हणजे तुजें काम जें केलां दिसवाडो ताजो ट्रान्झॅक्शनान तुका कितें मेळना पयशे मेळना न्हू पण तूं हे जें करता ते पयशे जाले न्हू जेन्ना हांव मिनिस्ट्री फूल टायम जें कितें म्हाका म्हाजें कितें करूं येता म्हाजे कडेन गाडी आहा गाडी चलूं येता लोकांक आडो व्हरो तरी यूज करूं येता त्या टायमार पयशे नासले तरी हॅलो म्हाजी गाडी आहा आनी हांव आहा जे म्हाका मिनिस्ट्री हेल्प करिता करूंक जायना आनी तें केलें आनी ते हार्ट कंडिशन बरें डेवलप जालें पयले हार्ट कंडिशन खंयचे खंय पालिस्ट नॉट जावन ते पयले जाग्यार पडले 6 म्हयने आनी मागीर ते सगळे एक सदरूंक लागलो आनी देवान ते थंयच्यान बिजनस दिलो आनी ते बिजनसा उपरांत मागीर 6 म्हयने 1 वर्सा भितर सगळीं रिणां फारीक जालीं कितली व्हडले रीण आसले ते सगळे फारीक जाले प्रेज गॉड सो मागीर तेजे उपरांत कोणें म्हाका रेस्टॉरंट दिलें फुकट चलोवपाक फुकट कोण दिता ताणें 50 लाख घालून रेस्टॉरंट काडला आनी म्हाका तेजो पार्टनर म्हणून घेतलो फ्री कित्याक हांव जेन्ना स्टँडार वयता खंय जे रेस्टॉरंट आसा पळय तेका डेली वचोन त्या ओनराक देवाचें उतर कितें शिकता पळय तें शिकोवप हांगा कितें घेवन येता पळय हांगा वचोन तेका दिवप आनी तो हांव आपूण म्हणटा 20 कितें ते कोण तो म्हणटा डायलॉग हांव कॅथलीक क्रिस्तांव आसून जितलें म्हाका खबर ना तूं म्हाका येवन सांगता तो तेजी चेंज जालें लायफ ताजें जें कितें आसलें पळय तें त्रास जाले बद्दल फ्री जालो ताजी बायल बॉम्बे आसली थंय ताजी बायल हो क्रिस्तांव बायल हिंदू ती बायल पासून तुमी वचोन हें करीत करीत ती वचोन बॅप्टायज जाली चर्चीक म्हाका कांय खबर ना कितें हांगा शिकता तें हांगा दिवप कितें घेतलें पळय तें व्हरोन दिवप तितल्यानूच ताजी लायफ आनी मागीर जेन्ना पार्टनर घेतले प्लस मागीर तो म्हणटा ना आतां हांव इतलीं वर्सां भायले कडेन रावना बिजनस करूंक धांवता आतां भायले कडेन वचून रावता आनी मागीर ते रेस्टॉरंट म्हाज्या हातीक घालून कोण दिता प्रेज गॉड आनी मागीर तितून हांवें आतां सोडून कितें दिलें कोविडा उपरांत आल्कोहॉल आहा तें मागीर सोडून दिलें कोविडा उपरांत कित्याक तेन्ना हांव प्रिचींग तितलो नासलो न्हू आनी कोविडा उपरांत जें म्हाका एक्चुली कितें आहा आतां प्रिचींग करूं जाय न्हू कितें उलयतलो हांव बरो कित्याक कॉन्फरन्सार प्रिचींग करतलो जेन्ना ग्रूप फॉर्म करून कितें प्रिचींग करतलो कसलो हुस्को म्हाका कितें कितें हांगा आपले नोट काडला सगळें बायबल वाचो कितें प्रिच करता कांय खबर ना कितें उलोवपाचें तें कित्याक कांय वर्सां जालीं आसा 6-7 वर्सां पूण हांव प्रिचिंगेचें चिंतूंक ना न्हू आतां कंटिन्यू प्रीच करून एवरी डे कितें प्रीच करतलो सो म्हाका स्टडी करचें पडटलें दिसो वतालो
खूप उलकाटून म्हणल्यार पोवचे पडटाले सगळे हांगा कोण उडोवचे पडटाले म्हाका रेडी करचे पडटाले चलता न्हू आनी मागीर खंयच्यान जे डेव्हलप जाले देवान केले पळय मागीर म्हाका पोवपाची गरजूय पडना कांय ना देव उलयता प्रेज द लॉर्ड इन्स्ट्रक्शन येयला जेवण थंड जाला गरम आसा सारकें धुंवर गेलो आतां जेवपाक लायकीचो आहा नाल्यार गरम जायना न्हू उबी रावया प्रेज गॉड विल कंटिन्यू आयकूंक बरें दिसता की ना थँक्यू प्रेज गॉड माझी जर्नी कशी जाले ती इट मायट बी नॉट बीग थोड्यांची वर्स्ट जाल्या कंडिशन माझे तितले वर्स्ट ना म्हटलें तें म्हाका चड व्हडलें न्हू आपल्याचेच व्हडलें दिसता सदांच माझो प्रॉब्लेम व्हडलो दुसऱ्याचो प्रॉब्लेम तितलो व्हडलो ना दिसता प्रेज गॉड